गायज एक सांगता तुमकां पयलीं आतां व्हिडिओ स्टार्ट करचे पयलीं म्हाजी गाडी न्हू फॅसिनो जी आसा दोनी चावी म्हाज्या गाडयेन उरले डिक्कीन आनी हांवें चुकोन बंद केली डिक्की आनी लॉक जालें. सो कशे तरेन विदावट गॅरेजीन मॅकॅनिकाक आपयनासतना आमी कशी काडली ती दाखयता तुमकां. सामकी सिंपल तरेन खूब तेजे पयलीं हांवें खूब पापड बेल दे पडे म्हणटा पळय तशें केलें. 2-3 मॅकॅनीक सोदले पूण मेळना. थँक गॉड मेळना तें बरें जालें म्हणटा. सो फायनली म्हाजो एक मानलेलो भाव आसा सो ताका कॉल केल्लो हांवें. तो बिजी आशिल्लो पूण मागीर तो येयलो. म्हाका सरप्रायज जालें हांव येयलो म्हणून तो. सो तेणें म्हाका हेल्प केली आनी तेणें कशे पद्दतीन म्हाका व्हिडिओ काडपाक म्हाका टायम मेळना म्हटल्यार त्या टायमार दोगांय आमी काम करतालीं. म्हटल्यार दोग जाणां जाय पडटा तें करतलें जाल्यार. एकट्यानूय जाता पूण चड करून दादल्यां कडेन जायना. बायलांचे मातशे हात मातशे बारीक आसता न्हू. सो कशा पद्दतीन काडली ती सांगता तुमकां हांव मागीर. सो व्हिडिओ एंड पर्यंत पळया. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो 7:30 जालें आनी आयज आसा म्हाजो बर्थडे. सामकें डायरेक्ट सांगता आनी टायम वेस्ट करना. ऑलमोस्ट टायम जाल्लो आसा. आमी खंय वयता तेवूय दाखयता तुमकां. पयलीं वयता मागीर दाखयता लोकेशन. सो गायज वाटेर खंयचे रावले आमी उजवाती पुडो घेवपाक आनी सकाळीं बेगीन उठले. आयज आनी न्हांवलें थंड आनी आयज मास्क मफलर घेवन आनी थंडी खाता बसली. आनी अयांश पळया फाटल्यान बसला हांगा जॅकेट घालून. ताका उठयला मातसो तोंड धुयल्यान हाडलें. ताका राती जोर येयलो सो ताका न्हाणो बीन ना. सो म्हटलें काल सांजचो न्हाल्लो न्हू. सो गायज पावली आमी कटमगाळी पावली. खूब मन आशिल्लें म्हाजें येवपाचें. सो आतां हो बर्थडे न्हू आयज. सो म्हटलें आयजूच या आनी आयज आयतारूय बीन आसा. ही पळया झाडां पोंदच्यान शिवर यें सकयल्या ना मागे ती हेका लागोन वा हय को पावली देवा कटमगाळ हय. हे पळया गायज काय बरें वातावरण हांगा थंड. सो सकाळीं म्हाजे सबस्क्रायबर आनी हांव ताका सबस्क्रायबर म्हणपाना म्हाजे फ्रेंडूच जाला तें सामकें. सो तेणें म्हाका मॅसेज केली वीश करपाक. सो तें म्हणलें भाभी हांगा आयज संडे आसा न्हू आयज तूं हांगा कटमगाळी वचोन या म्हणून. पूण हांवें पयलीं डिसायड केल्लें पूण तेणें बीन म्हटलें म्हणटकीर मागीर वचपाक चुकत ना न्हू. सो आतां पावली पळय हांगा. आवाज पळया गायज पक्षी आनी हांगा पळया गोरवां कशीं आसा ती. गोरवां पळय हांगा. ओ पळय मरे तू छोटा बच्चा पळय छोटा बच्चा. कसलो भंय दिसता यश तुका. गेरे पोंच मारे निवलो हां बरो आसा मरे पोंच मोठो. The next day. आडकुट झालं पळय खायना आनी काय कसो जालो पळय. दुसरो दोळो येयलो. आंग गरम जालें रे तुगेलें. उठ तोंड बीन धुय चल फ्रेश जा मातसो. जमनी लायट तो थंय उठ. दोळ उक्ती कोन्ना केन्ना नाक पुसपा दवरले ते. हात लायला कितें जाता तुका. दोळ्यां वचन हात. दोळे धांपानी राव ओग्गी मोन्यांनी येन्ना काडू नाका उक्ती करूं नाका. सो गायज काल हांवें व्हिडिओ काडपाक पावना. काल सामकें बिजी आशिल्लें आनी अयांश बरो ना जोर येयला आनी एक हांवें कांड गेला हांगा. आतां हांव म्हाड्डोळ आसा. गाडयेच्यो दोनूय चावयो घेवन येयलें आनी एक चावी आशिल्ली डिक्कीक दिसता हांवें पळोवना गडबडीन आनी एक म्हाज्या हातीन आशिल्ली ती हांवें डिक्कीन घातली आनी ही म्हणलें हांगा कशी उरली सायडीन डिक्कीक लायिल्ली आशिल्ली. ती चावी काडली आनी डिक्कीन उडयली आनी लॉक केलें आनी आतां हांव लॉक करून बसलां हांगा गाडयेच्यो चावी दोनूय ज्यो आसा भितर फेसिनून उरल्या आनी कशी काडपा तीच कळना म्हाका. आतां कॉल केला हांवें भावाक कॉल केल्लो तो म्हणटा आतां गॅरेजीन चल. सो आतां लागीं हांगा गॅरेज खंय ती म्हाका खबर ना आनी गाडी चलयत घेवन वयची पडटा म्हाका. तो एक मेन प्रॉब्लम. हांवें हांगाच लायल्या वयता आतां चलत गॅरेज मेळटा जाल्यार पळोवया खंय वाटेर. आयज हांव गॅरेज पळोवन येयलें. गॅरेज न्हू आजून ओपन जावना. 9:45 कितें तरी जालें काय 8:30. सो रावलां कोणाक तरी आपयलां हांवें पळोवया आतां काडटा जाल्यार काडपाक मेळटा म्हणून सांगलां.
गाडी माझी एक एक कांड जायत असतं गाडी वांगडा. सो हांगा न्हू एक चावी ऑलरेडी लायल्ली आशिल्ली ती हांव काडपाक विसरलें दिसता आनी एक हांवें हांगा लायल्ली ती काडली आनी डिकीन घातली आनी सेकंड सुद्दां काडली आनी डिकीन घातली. सो दोनूय उरल्यो भितर. सो गायज मनीस आपयल्लो हांवें पूण गाडी पळोवया कांय ऑप्शन ना खंय लॉक फोडचें पडटलें अशें म्हणटा. आतां पळोवया आतां गॅरेजीन गॅरेज ओपन जाता काय पळोवपाक गेला तो. गॅरेज ओपन जातकीर आतां कितें तो ऑप्शन मेळटलो. तेच आतां हांवें मेन रोडा वयल्यान गाडी चलयत हांगा हाडून दवरल्या. सो यांच्याक न्हू राती सामको खूब जोर येयलो भरपूर कडकडोन. सो आतां स्कुलान बी धाडून हांवें तेंगे स्कुलान हें आसा होळी आसा. सो तो म्हाका मम्मा वयता म्हणटालो पूण ताका न्हू दोळ्याकूय इन्फेक्शन दुसऱ्या दोळ्याकूय इन्फेक्शन येयलां आनी वयल्यान जोर आनी रातीन 4 सुमार इतलो जोर येयलो न्हू ताका. सो आतां म्हाका वखदूय हाडपाचें आसा आनी ही गाडी आतां हांगा लॉक जाल्यार कितें करपाचें कळना म्हाका. पळोवया आतां गॅरेज ओपन जालें काय तो घेवन येता म्हणून सांगतालो. आनी हें पळय हांगा पळय आसा फाटल्यान कितें तरी काम चालू आसा. सेकंड होप सुद्दां गेली म्हाजी. सेकंड होप म्हटल्यार ते आनी एकट्याक थंय गेल्लो तो पळोवपाक तोय ना खंय. सो ताणें आतां दुसरे कडेन सांगला तो 9:15 9:30 म्हळ्यार येता पळोवया आतां. गायज हें जें आसा न्हू हें अशें वयर काडलें सामकें तितले बरें येयल्लें आनी हांवें मागीर भितर हात घातलो आनी चावी टॉर्च घालून पयलीं खंय चावी आसा ती आनी मागीर चावी काडली. हें इतलें बरें वयर येता मातशें ओपन जातालें ताका लागून चावी मेळ्ळी म्हाजी. सो गायज एकदाचें पावलें हांव घरा आनी गाडयेन खरीच दोनी चावयो गाडयेनूच डिकीन उरलेल्यो आनी खबर ना म्हाका अशें अकस्मात हें जालें ऑन द स्पॉट कशें विसरलें म्हण म्हाकाच खबर ना. दोनी चावी गाडी घातले आनी हांव पयरूच तशेंच देवळा कडेन गेलें आनी तेन्ना न्हू एक इनोवा थंय त्याच प्लेसीर हांवें कशी बंद उरली न्हू म्हाजी सेम त्याच प्लेसीर एक इनोवा तशीच चावी गाडयेन लॉक जाल्ली भितर आनी तो बाबडो काडटालो हें घेवन अशी एक पट्टीशी घेतली आनी ती पट्टी घेवन सोडयतालो. आनी हांव कितलो टायम पळयता आनी ताका म्हणलें बीन हांगा गॅरेज बीन आसल्यार खंय गॅरेज आसतली लागीं म्हणल्यार आवटसायडर ते देवळान येयल्ले थंय. सो सेम म्हाजे बरोबर जालें आयज. आनी मागीर फायनली म्हाजो फ्रेंड म्हटल्यार भावूच म्हाजो. सो ताका हांवें पयलीं कॉल केल्लो तो मातसो बिजी आशिल्लो मागीर तो अकस्मात येयलो बरें जालें म्हटलें देव पावलो. आनी ताणें मागीर येवन मागीर ताणें सीट वयर काडलें आनी हांवें टॉर्च घालून पळयलो मातशें सीट वयर येतालें. सो टॉर्च घालून पळयलें म्हाका चावी दिश्टी पडली आनी मागीर परत ताणें मातशें फोर्सान वयर काडलें आनी हांवें हात घातलो आनी मागीर चावी एकदाची काडली. आनी हें जाल्यार मेळत ना म्हाका गॅरेजकार कोण मेळना मॅकॅनीक. सो फायनली गाडी घेतली आनी पावलें हांव घरा 9:30 जालीं म्हाका येता म्हणलें हांगा. गेल्लें हांव 8 सारकें. कितें तें तुझ्या हातीत दले ते सांग. खंय हात चिड्डलो म्हागेलो गाडी भितर चावी गाडयेन उरले भितर. पळय तुझे दोळे पळय हेंच्यारे दोळे पळया गायज कितें जालें तें. दुसरो दोळो येयलो पयलीं हो येयल्लो न्हू. बंद कर भंय दिसता म्हाका पळयल्या. सो काल मागीर आमी सकाळीं गेली कटमगाळी आनी मागीर येयली आनी मागीर च्या बीन पिली. च्या म्हणल्यार हॉटेलार गेली आमी च्या पिवपा आनी येवन मागीर जेवली बीन दनपारां आनी न्हिदली. आनी न्हिदतगीर पळयत जाल्यार हेज्याक जोर येयलो आनी आमी सांजचे मागीर प्लॅन जाल्लो एक तरी शिगम्याक वयतलें म्हणून म्हाड्डोळ शिगमो आशिल्लो काल. आनी मागीर म्हटलें सांजचे मागीर खंय भोंवपा वयतलीं पळयत जाल्यार हेज्याक जोर येयलो म्हटलें आनी मागीर हांव आसूं म्हटलें वाऱ्यान बेश्टो चड जातलो न्हू. सो दनपारां शिगम्या वचना आनी राती बीन खंय वचना. राती मेळ येवपा आशिल्लो घरा कडेन हांगा. आतां म्हणलें बेश्टी शिगम्या दीस बेश्टें नाका म्हणलें खंय वचपाक. खंयचें बोट चिड्डल्लें तू बंग ते बंग केले ते हांगा सांग. बंग केले ते आनी तूं हांवें शाळें वचना. आता माझे डोळे पिचकारी कलर खरं टिचर मेळ्ळी म्हाका वाटेर. हा टिचर मेळयली कलर असलेले पिस्ताली असली तो तूं दोळे येवन धर तुका नाल्यार धाडपा जाता तुका आयज होळी खेळपाक. म्हाका तुका बोट चिड्डले. राती बीन हेंच्याक जोर येयलो राती 4 सुमार सामको कडकडोन जोर येयलो ताका. मम्मा आनी आतां म्हणून आसा तूं वखद हाडूं जाय ताका जोरा वखद सोंपलें तें गेलें. मम्मा बोट चिडलं तुझे चिड्डले बोट तुझे. कळ्ळें. दीस बरें हांवें आनी कांय शूट करूं ना. सकाळीं देवळान गेली तितलीच आमी आनी मागीर घरा येवन मागीर हांगा न्हिदली सुशेगाद. आनी आतां पळया हेंच्याक मातसो जोर आसा परत ते न्हू दोळ्यांक लागून ताका हें जाता आंग गरम जाता तें गेलें. आतां परत वखद घातलें जोराचें. सो गायज आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाकात. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय बाय.